ಯೇಸುವೇ ನಿನಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮೋನ್ನತನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮೋನ್ನತನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮೋನ್ನತನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಿಶುದ್ಧನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಪರಮೋನ್ನತನೇ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ Hallelujah, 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 Hallelujah. ಜೀವಂತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಿಸುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವವ ನೀಡುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವದ ಬುಗ್ಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಂತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಿಸುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವವ ನೀಡುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವದ ಬುಗ್ಗೆಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಂತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಿಸುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವವ ನೀಡುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವದ ಬುಗ್ಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಂತ ದೇವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವಿಸುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವವ ನೀಡುವವರೇ ಆರಾಧನೆ, ಜೀವದ ಬುಗ್ಗೆಯೇ ಆರಾಧನೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ನಿಮಗೆ ಆರಾಧನೆ, ಯೇಸುವೇ Hallelujah, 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 Hallelujah.
ಸ್ವರ್ಗದ ಒಡೆಯನೇ ಆರಾಧನೆ, ಭೂಲೋಕ ರಾಜನೇ ಆರಾಧನೆ, ಸರ್ವಕ್ಕೂ ಯಜಮಾನರೇ ಆರಾಧನೆ, ಘನಮಾನ ಮಹಿಮೆ ನಿಮಗೆ ಸದಾ. ಸ್ವರ್ಗದ ಒಡೆಯನೇ ಆರಾಧನೆ, ಭೂಲೋಕ ರಾಜನೇ ಆರಾಧನೆ, ಸರ್ವಕ್ಕೂ ಯಜಮಾನರೇ ಆರಾಧನೆ, ಘನಮಾನ ಮಹಿಮೆ ನಿಮಗೆ ಸದಾ. ಸ್ವರ್ಗದ ಒಡೆಯನೇ ಆರಾಧನೆ, ಭೂಲೋಕ ರಾಜನೇ ಆರಾಧನೆ, ಸರ್ವಕ್ಕೂ ಯಜಮಾನರೇ ಆರಾಧನೆ, ಘನಮಾನ ಮಹಿಮೆ ನಿಮಗೆ ಸದಾ. ಸ್ವರ್ಗದ ಒಡೆಯನೇ ಆರಾಧನೆ, ಭೂಲೋಕ ರಾಜನೇ ಆರಾಧನೆ, ಸರ್ವಕ್ಕೂ ಯಜಮಾನರೇ ಆರಾಧನೆ, ಘನಮಾನ ಮಹಿಮೆ ನಿಮಗೆ ಸದಾ. ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ ನಿಮಗೆ, ಆರಾಧನೆ ಯೇಸುವೇ. Hallelujah, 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 सगळो देश देशच्या पांयां तळा बसून ताका आयकून ताका वळखून ताका स्विकार करून ताका सत मानून कितें ताणें बसयलां तें जिवीत जडूंक वय ह्या वेळार आमचो भावार्थ उसारना कितें ताणें बसयलां तें आपणावंक तुका आनी म्हाका आमकां ताज्या हजरपणान ताणें हाडलां. आयकलें आमी देवाचें उतर, कोणी ताण येयला तर तूं म्हजे सशी येव आनी पियेव. वय संवसारांत जायतो लोक जियेता पूण तांकां जिवीत ना, तांच्या कुडीन जीव आसा पूण जिवीत ना. खाता पियेता न्हेसता भोंवता सगळें करता हय पूण जिवीत ना. देखून जेजून उलो दिलो परबेच्या निमाण्या दिसा आनी बोदाबाजेच्या दिसा खावन पियेवन गमाता मारून आनी कोणी ताण येला तर भुकेला तर तो म्हजे सशी येव आनी पियेव म्हणून. कित्याक जेजूक वळखल्ल्यांक जेजूक सत मानतल्यांक जेजूच्या आयिल्ल्यांक मात कळटा ही आत्मीक तान कशी भगता, मागणी आमची आत्मीक भूक तो कशी थांबयता. देखून आज संवसारांत लोक निराश जाला, कंतीस जाला, बेजारांत आसा, सलवाला एकसुरो जाला. मात्रणी संवसारी मोग आशेवणगी संवसारांत सांगात आशेवणगी जिवन आसा पूण हें सकड मनशाक जिवीत दिना. जिवीत तुका आनी म्हाका आमकां राखोन आसा जेजू थंय मात्र. खरो मोग, निस्वार्थी मोग, शाश्वत मोग मात न्ही. ह्या संवसारांत आसतनाच जेजू बरी तुजो आनी म्हजो आमचो मोग केल्लो कोणूच ना, एकलोय ना. पूण हांवें आनी तुवें आमी ताचो मोग केला गे म्हणलें सवाल. ताका पयलो स्थान मान दिला गे म्हणलें सवाल. ताका आमी आयकून जनां जावन वळखाले हांव सत मानता गे म्हणलें सवाल. देखून आज ताका सत मानतल्याच्या काळजांत तावन उमाळटल्यो जिविताच्यो झरी म्हणटात. तुज्या काळजांत तावन जिविताची झर वाळटा तर
एका घडयेक न्ही, एका दिसाक न्ही, एका हप्त्याक न्ही, एका वर्साक न्ही, निरंतरी जितलीं वर्सां ह्या संवसारांत तूं आसा तितलीं वर्सां ती जिविताची जर तुजे थंय व्हाळा जाय तर ताका सत मानतले आनी घेवचो आसा तो आत्मो, पवित्र आत्मो तुजो आनी म्हजो आमचो जायची. त्या पवित्र आत्म्याक आमी देण्या रुपार जोडला तर खंडीत जावन ह्या संवसारा फाटल्यान तूं वचनाय, संवसाराच्या खंयच्याच वस्तूंक तूं आशेनाय, संवसाराची इश्टगात तूं सोदिनाय. बरलाक जेजू तें तुका जिवीत लाभलां देखून ताका तूं विश्वासी रावन ताजे थंय तें जिवीत हर एक दीस म्हणल्यार बरी, हर एक घडये म्हणल्यार बरी तूं जोडून आसाय, जिवन आसाय, भोगून आसाय देखून ह्या संवसाराक तूं केदींच फाटीं वेसोनाय. हय जायत्यांक आमकां कोडू अनुभव जाला ह्या संवसारांत हेरांनी केल्ल्या विश्वासघाता वरवीं. वय तुवें केल्या उपकारांक प्रत्युपकार दाखयनासतना जायत्यांनी तुजो फायदो जोडला. मात न्ही कार्यान जालें वयज मेलो म्हणल्या भाशेन जायत्यांनी वय तुजो आदार सांगात जोडून कुमोक आपणावन आज वळखनासतना गेला. पूण आज संपूर्ण तरान तूं जेजूचेर विश्वास दवरताय तर, तूं ताका वळखताय जाल्यार, तूं ताका सत मानताय जाल्यार, ताजेर भरोसो दवरून तूं जियेताय जाल्यार तूं केदींच तुका वय सांडचो ना, सोडचो ना. तूं बेविश्वासी जाल्यार तो बेविश्वासी जावचो ना, कित्याक तो सदांच विश्वासी म्हणटा देवाचें उतार. देखून आज तो आनीक चड आनी चड जेजूचेर भावार्थ बरोवचे खातीर विश्वास दवरून जियोंक वय ताका तुजो सर्वस्व कन्न घेवंक कुशीवर आनी पळय कितें तुका राखण आसा. म्हणल्यार आतां तुका कळटलें हें गीत तूं आयकत आसतना वय गुंडायेन ताजो नियाळ कर आनी जेच्या एकवटांत रावंक तूं कुशीवर. मोग अजून पर्याय कोणी केल्लो ना, जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना. असलो मोग अजून पर्याय कोणी केल्लो ना, जेजू बरी मोग म्हाका कोणी दिल्लो ना. पक्की म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना, मनशा बरी पक्कांक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. पक्की म्हणून जेजून म्हाका पयस केल्लो ना, मनशा बरी पक्कांक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. मनशा बरी पक्कांक म्हज्या शिक्षा दिल्ली ना. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका जाय. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका जाय. बोक्सन जेजून म्हाका सोडला पयली, मोग दाखोवन जेजून म्हाका कपलो दाखयली. आत्मा बोक्सन जेजून म्हाका सोडला पयली, मोग दाखोवन जेजून म्हाका काकलो दाखयली. गरजान म्हज्या हळी घडी करपा वळायली, उठपाक म्हज्या हर एक दिसा भेटांनी केली. गरजान म्हज्या हर एक घडी करपा वळायली, उठपाक म्हज्या हर एक दिसा भेटांनी केली. उठपाक म्हज्या हर एक दिसा भेटांनी केली. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका जाय. म्हजो जेजू म्हजो राय, म्हजो जेजू म्हाका जाय.
हळू एक दिसा शांती पटयली पयनार म्हज्या हळी एक वेळार राखण केली दुनियेंत म्हज्या हळी एक दिसा शांती पटयली पयनार म्हज्या हळी एक वेळार राखण केली दसमानाक जेजून म्हज्या पयस धांवडायली कश्टा दुखांत जेजून म्हाका बसवून दिली दसमानाक जेजून म्हज्या पयस धांवडायली कश्टा दुखांत जेजून म्हाका बसवून दिली कश्टा दुखांत जेजून म्हाका बसवून दिली म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय शिडा जेजून म्हजी काडून उडयली कंत दोक बेजाराय पयस धांवडायली शिडा जेजून म्हजी काडून उडयली कंत दोक बेजाराय पयस धांवडायली ओरबा म्हजी सेवा करूंक काने सोडयली सगळी राजाक पावोवंक म्हाका वाटताने केली ओरबा म्हजी सेवा करूंक ताणे चडयली सगळी राजाक पावोवंक म्हाका वाटताने केली सगळी राजाक पावोवंक म्हाका वाटताने केली म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय म्हजो जेजू म्हजो राय म्हजो जेजू म्हाका जाय खरेंच तूं आनी हांव आमी जेजूच्या मोगांत आसांव तर तुवें ताजो अर्थ सगळ्या काळजान मनान सक्तीन ताजो मोग केलाय वय तर त्या मोगांत तुका जेजूतान कोणूच पयस करूंक शकचो ना म्हणटा सांगपाक कितेंच कोणूच खंयचीच सकत ह्या संवसारांत तुका त्या जेजूच्या मोगांतान वेगळो करूंक शकची ना म्हणटा तो पळय आनी मरी मागदलेन ज्या घडये जेजून तिचो मोग केलो तिची पातकां बगसून त्या घडयेंत मरी मागदलेनाक जेजूतान कोणी पयस करूंक शकलीं गी कोणाचे खंडन ह्या कोणाच्यो खोडी ह्या तिचे विशयान ती अपप्रचार ह्या तिका पातकी म्हण थारावन तिचे आदलें जिवीत परत परत उडासाक हाडन जेजू जावन तिका विंगड करूंक कोणी सकलीं गी एका घडयेक ती सकली नात बदलाक दीस वेता वेताना चड आनी चड ती जेजूक चिटकोन रावली जेच्या पांया तळा रावली संपूर्ण तरान ती कास्तेने जेजूक समर्पण करून ती जियेली देखून ताणें तुजो म्हजो आमचो खरोच मोग केला वय तर सांपावल म्हणटा न्ही गी ताजे ते आमी संपूर्ण जैत जोडटा म्हणून मात्र न्ही ताजे सवय आमी जियेता जाल्यार कसलीच बेरांत भें खावजे न्ही आकान तुका आसचें ना म्हणटा तो संवसारांत लोक भियेला खावजेला पिडे विशयान गी मोरणा विशयान गी दुस्माना विशयान गी ह्या संवसारांतल्या त्या राजत्वां प्रभुत्वां पदव्यो अधिकारां वरवीं गी ह्या कितें जायत म्हणलें एक खंत बेसराय घेवन गी जायते लोक खंतीत आसा बेसरांत आसा फाल्यां कितें घडत म्हणलें चिंता तांकां जसून आसा
पण जेजूच्या एकवटांत आसलेल्यांक कितेंच कांयच दोसचें ना. फाल्यां कितें घडात, मुखार कितें जायत, कोण कितें करीत म्हणली चिंता तुका या म्हाका आमकां आसचें ना म्हणटा सांपाव. जर तर तूं ताज्या मोगांत आसाय तर, ताज्या एकवटान तूं जियेताय तर, ताज्या उजवाडान तूं चलताय तर, ता खरेंच तुवें तुजो स्वामी म्हण स्विकार केलाय तर, तुजो भावार्थ केवल ताचेर दवरून तूं जियेताय तर, कश्ट जावं दी, दगदवणी जावं दी, अडचणी जावं दी, ह्या काना जेवणाचो तत्वार जावं दी, आपाय जावं दी, तालवार जावं दी, दुस्मान जावं दी, ह्या सैतान जावं दी, ह्या सैतांच्यो खंयच्योय कुयुक्त्यो कुतांत्र्यो जावं दी, तुका आनी म्हाका आमकां जेजूच्या मोगातान विंगड करूंक शकची नात म्हणटा तो. देखून ह्या भावार्थान सोम्याच्या एकवटान घट रावया, तिर रावया आनी ताज्या मोगांत आमी सदांनीत वय वाडत वचून तो मोग आपणावन ताणें आमचो मोग केल्या बरी आमी ताजो मोग करूंक ताजी कृपा जोडी आनी घालया. जेजूच्या मोगातून वेगळं करून सकलो सकलो सकलो. कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगातून वेगळं करून सकलो सकलो सकलो. सांगतो म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातून वेगळं करून सकलो. सांगतो म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातून वेगळं करून सकलो. देव जावं बडवे जावं काळ जावं वा वेळ जावं अंतराळ जावं पाताळ जावं कोणी जावं वा कितें जावं सच्चिदानंद म्हाका पयस करून जेजूच्या मोगातून वेगळं करून सकलो सकलो सकलो. कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगातून वेगळं करून सकलो सकलो सकलो. सांगतो म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातून वेगळं करून सकलो. सांगतो म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातून वेगळं करून सकलो. आकाश दुडू वाबदेक निसण फॅशन जणवाय वाबडाय सच्चिदानंद म्हाका पयस करून जेजूता. कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगातून वेगळं करून सकलो सकलो सकलो. कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगातून वेगळं करून सकलो सकलो सकलो. सांगतो म्हाका कोण तो तुका जेजूच्या मोगातून वेगळं करून सकलो. सांगतो म्हाका कोण तो
जेजूच्या मोगातून वेगळं करून जगलो सगळे आमी आमच्या जाग्यार बसचे आता आमी मागोवंक वेता आमच्या हर एकल्याच्या गरजां खातीर आनी प्रत्येक तरान कितें आमकां पवित्र आत्मा उडापें करता कितें आमी आशे जाय वा सोदीत जाय आपणाय जाय म्हणलें देव आमकां दाखोवन दिता त्यो गरजो आमी जेजूच्या नांवान बापाच्या पांयां तळा दवरया आनी तुजी म्हजी आमची थान भूक जावन दी कशें एक मेरू नितळ उदकाक अत्रेकता त्या भशेन नितळ जिवीत पवित्रपणाचें जिवीत भगवंतपणाचें जिवीत देवाक मानवाचें जिवीत आमी जिवंक तिचो थान तिचो भूक खाण घेवन आमचे गरजो जेजूच्या नांवान बापाच्या पांयां तळा आमी हाडया आनी गावया. एक मेरो आशेता तुझी तुझ्या मोगाक सोंग्या हांव लालयता जशे नितळ काजळी एक मेरो आशेता तुझी तुझ्या मोगाक सोंग्या हांव लालयता. जेजून म्हळें तुमी म्हाका सोदतात तुमी खुणां देखलीं देखून न्हय पूण पोटभर तुमी जेवण जेवल्यात देखून ना आसतल्या खाणा खातीर वावर नाकात म्हणटा जेजू. जावं पुरो येदोळ पर्यंत आमी ना आसतल्या खाणा खातीर वावरून जियेल्या कितें गावचें कितें पियोवचें कितें न्हेसचें कशें कुडीसो वय आमी वय संतोश आपणावचो दाजूसकाय जोडची तेंच जावंक पुरो येदोळ पर्यंत आमच्या जिवितांत आसलें पूण आज तावन आत्म्याची तान खाण घेवन वय आत्म्याची भूक खाण घेवन जेसो शियोवंक कुशी व्हरतात तर वय ती भूक तामोवचें तें उथार चड आनी चड आयकूंक वाचूंक नियाळ करूंक सत मानूंक तुमी कुशी व्हरतात तर
आज प्रत्येक तरानं वय देवाची कृपा आता आमी मागोंक वेता देखून कोण कुशी व्हरता तुमी उबे रावयेत आत्म्याची थान भागोंक आत्म्याची भूक थांबोवंक आनी की चड आनी चड वय देवाच्या उतराची थान आनी भूक घेवन हांगासर धांवन येवंक कोण कुशी व्हरतात ती उबे रावात तुमी कुशी व्हरतात वय पूण ताजी कृपा नासतना आमी खंडीत जावन ताचे सशी येवंक शकना बापान आमकां ताजे सशी व्हडल्या खरीत कोणाकच ताजे सशी येवची वाट उक्ती जायना म्हणटा देवाचे उतार देखून ह्या घडये वय आमी बापा लागीं मागया सदांच वय ताज्या पांया तळा आसूंक वय आमची दिश्ट ताजेर कंसून जियोंक महात्मे ताजें राज सोदूंक ताजी कुशी पाळूंक आनी तो कितें वय ताज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर आनी पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणा मुखांतर देवाच्या उतरा मुखांतर आमकां वाट दाखयता ती वाट चलोवंक ताजो आदार आनी आशिर्वाद करपाक आमी मागया वय सगळींच्या आबो मोगळा बापा परत परत वय तुज्या उतरां द्वारे तूं आमकां वय सत्राय दिताय कुडीच्या खाना खातीर तुमी वावर नाकात म्हणून कितें गावचें कितें जेवचें कितें न्हेसचें कितें पांगवरचें त्या विशयांत लेको व्हरता हुस्को तुमकां नाका म्हणून वय जीव दिवचो प्रेरक आत्म्यान मनशाची कूड खंयच्याच उपकार ना हांव उलयल्लीं उतरांच तुमकां जिवी दिता म्हणून तूं परत परत आमकां वय उगडासा काडटाय मात्र न्ही सत्राय दिताय बापा देखून ह्या घडयेतून ह्या फुडां तुज्या उतराची ती थान आमचे थंय वाडय आनी सडय ती बूक आमचे थंय वाडय आनी सडय महात्मे तुज्या मोगांत आमी आसूंक रावूंक जियोंक तो मोग आपणावंक त्या मोगांत आमी सदांच वय दीस वेताना त्या मोगांत आमी आसून तो मोग हेरांक दाखोवंक तूं आमकां कृपा दी बापा तुज्या पद्दत जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत आसूंक तूं आमकां वाट दाखय महात्मे कितें आमकां ताज्या एकवटांत येवंक आड रावलां तें आमचे तावन तूं पयस कर खंयचे ती अस्कत काय खंयचे ते पाता खंयच्यो त्यो वडण्यो खंयचे ते सैंब खंयच्यो त्यो थाळण्यो वय आमकां वय त्या एकवटांत रावंक दोस्तात तुका कळीत आसा बापा तुज्या उतरा वरवींच तूं आमकां भेंडून सवरून नितळ कर आनी आज तावन आनी चड आनी चड वय तुजें उतार वाचची ती वय इच्छा आमचे थंय वाडय आनी सडय मात्र न्ही तुज्या उतरां द्वारे आमची आत्मीक भूक तूं तांबय आनी आमची वय आत्मीक थान तूं भागय म्हणून बापा ह्या घडये तुज्या पांयां तळा आमी आयल्या तुज्या बद्दल जेजू क्रिस्ताच्या नांवान कशें वय मेरू नितळ उदका अत्रेकता तशें एक बऱ्या नितळ पवित्र भाग्यवंत वय तुका मानवचें जिवीत आमी जोडचे खातीर वय तूं आमकां कृपा दी आदार दी आशिर्वाद दी आनी ह्या फुडां सदांच तुज्या एकवटांत तूं दवर म्हणून मागता बापा त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. सुशिनी तडका जरी एक मेरो आशेता तुझी तुझ्या मोगा सोम्या हावला लेता सुशिनी तडका जरी एक मेरो आशेता तुझी तुझ्या मोगा सोम्या हावला लेता. सगळे आमी बसया देवाचे उतर आमकां सांगता जांकां देवाचो पवित्र आत्मा चलयता ती जावन आसा देवाचीं भुरगीं म्हणून आनी आज आमी परत आयकलें वय जेजूक सत्मान तेल्याच्या काळजान तावन वय उमालतेल्यो त्यो जिविताच्यो झरी ताका सत्मान तेल्यांनी घेवचो आसा त्या पवित्र आत्म्या वरवीं तें तांकां साध्य जातलें म्हणून वय तुमकां भोगता तर वय तुमचे तें तुमच्या काळजान त्यो झरी वाळनात त्या पवित्र आत्म्या सकत तुमकां जाय कृपा तुमकां जाय देणें तुमकां जाय म्हूण भोगता तर तुमी ह्या घडये उबे रावात प्रत्येक तरान आमी मागया कित्याक बापा लागीं मागल्या शिवाय तो आमकां दिना म्हणा ताणें वय जसो मोग केल्या शिवाय ते आमकां दिना म्हणा ताणें ताजे उपादेश पाळल्या शिवाय आमकां दिना म्हणा ताणें देखून आज तावन तुमी खुशी व्हरतात तर वय जेजूचो मोग करूंक खुशी व्हरा ताजे उपादेश पाळूंक खुशी व्हरा बापाक उलो मारूंक खुशी व्हरा वय बापान बसयला तें देणें देखून बापा तावन तो भायर सरता तो सात्वीक आत्मो न्ही आमकां जाय जाल्या प्रमाणे कोणाय लागीं वचून आमी घेवंक जाता जायना हां बापान खुशी व्हेल्या शिवाय जेजूस म्हणा हांव बापा लागीं मागतलो तो तुमकां एक मजतदार दितलो आनी तो तुमचे सगळें सदां काळ रावतलो संवसार ताका वळखना तुमी ताका वळखतात मात न्ही सदां काळ तो तुमचे सगळें आसतलो म्हणून तो पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका आमकां जाय जे देण्या रुपार संपूर्ण तरान वय तो पवित्र आत्मा आमचे थंय आसल्यार मात्र आमकां वय त्या दैवीक मोगाची तान आमचे थंय वाडटा आनी सडटा मात न्ही पवित्र आत्मा आमकां कितें बाप खुशी व्हरता तें आमकां कळीत करता तो पवित्र आत्मा आमकां बापा आनी पुता सगळें एकवटायता देखून त्या पवित्र आत्म्याच्या देण्या खातीर त्या पवित्र आत्म्याच्या कृपे खातीर त्या पवित्र आत्म्याच्या सक्ते खातीर प्रत्येक तरान आतां आमी मागया वय बापा तुज्या लागीं मागल्या शिवाय तुवें आमकां दिनाय कित्याक तुका आमी वळखल्या शिवाय आमी तें घेवंक शकना तें तुवें बसयलेलें देणें देखून तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो मोग करतल्यांक तुवें बसयलाय ताजे उपादेश पाळटल्यांक तुवें बसयलाय ताज्या नांवान तुका उलो मारतल्यांक तुवें बसयलाय देखून ह्या घडये बापा आमी हांगा आसल्या सर्वांनी आमी हर एक
एकल्यानी तुझ्या पुत्र जेजू क्रिस्ताचो वर्तो मोग करूंक तूं आमकां करपा दी. वय मात्र न्ही ताजे हर एक उतार उपादेस नियम पाळूंक तूं आमकां करपा दी बापा. मात न्ही ताका मानवाची जिणी जिवंक तूं आमकां करपा दी. आनी ताच्या नांवान आज तुका आमी उलो मारतना बापा कितें तुवें बसयलां, कितें जेजून आपल्या शिसांक बसयलें तांणी जोडलें आनी त्या वरवीं सगळ्या संवसारार ते खरें शिस्त जावन स्वताचे साक्षीदार जावन सगळ्या संवसारार वय तुका खऱ्या निजा देवाक तुज्या पुत्र जेजू तें वळखून तांणी परगट केलो. त्याच प्रमाणे आमकांय वय ती कृपा तूं लाभय बापा. त्या पवित्र आत्म्याच्या ध्यानावरी आमकां तूं वय बळवंत खर आनी त्या वरवीं तुका खऱ्या एका निजा देवाक धैर्यान परगट करूंक मात्र न्ही त्याच पवित्र आत्म्याच्या पवित्रपणांत जिवंक आनी त्यो जिविताच्यो जरी आमच्या द्वारी वाळोवन कोण ह्या संवसारात काळोख आसात तांकां तुजे सर हाडूंक तुजी कृपाने आदार तूं आमकां दी बापा. तो पवित्र आत्मो ना तर खंडीत जावन आमकां धैर्य ना, आमकां भोळ ना, आमकां जानवाय ना, आमकां गिन्यान ना, आमकां कृपा ना, आमकां जिवीतच ना. कित्याक त्या पवित्र आत्म्याक तुवें बसयलाय आनी बसयलो तो पवित्र आत्मो आमच्या थंय आयिल्ल्या वेळार आमी जिवीत जोडटले म्हण तुवें सांगलाय. देखून तसो पवित्र आत्मो ह्या सत तुज्या भुरग्यांत येवन बिडार करूंक कितें तूं कुशी व्हरता तें तांकां कळीत करूंक तुजे योजनांत तांकां भरती करूंक मात्र न्ही आसतना संपूर्ण तरान त्या पवित्र आत्म्या द्वारे तुजे सवें तुज्या पुता जेजू सवें आमी एकवटी जावन जिवंक कितें आमकां गरज आसा ती कृपा तूं आमकां दी म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जशेनी तळपता जरी एकमेरो आशेताते तशे तुज्या मोगाक सोम्या हांव रावता. जशेनी तळपता जरी एकमेरो आशेताते तशे तुज्या मोगाक सोम्या हांव रावता. सगळे आमी बसया. आज आमी आयकल्लें तें उतार सांग पावलाचें कोण तो म्हाका जेजूच्या मोगात हांव विंगड करूंक सकात घे म्हणून. आज तसलेंच वय चिंताप तुजें वय तर वय ह्या फडां जेजू हांव तुका पयस सरूंक नाका. जेजू एकवटांतच रावूंक जाय. कितेंय जावं दी कोणीय तुका जेजू तावन विंगड करूंक शकचो ना म्हणलें. वय तें चिंताप आसल्या मात पावना. वय आज तो दृढ निर्धार तुवें घेतलाय तर उबें राव. कृपा मागया जेजूच्या मोगांत रावंक मात न्ही ताका सांडून केदींच ताचे तान पयस सराणा जावच्याक वय संपूर्ण तरान ताच्या एकवटांत आसच्या खातीर कसो सांग पावल आसा न्ही एकच म्हजी खतखती आशा म्हज्या जेजू सवें आसूंक दाविदाची तीच आशा सरस्वतीच्या मंदिरांत वय ताणें रावंक ताची सोबाय पळोवंक मंदिरांत नियाळ करूंक ही आशा तुका आसा. वय तर जेजू सांगात रावंक जेजूक पळोवंक जेजूक आयकूंक जेजू कडेन उलोवंक तुका खरेंच ती आशा आसा तर उबें राव. आशा आसल्या फावाना आज ती तुजी आशा जारी जायची जाल्यार जेजूनच तुका ताजो आदार आनी आशिर्वाद सांगात तुका दिसय. ह्या खातीर आतां आमी मागूंक वेता. वय बापा तुज्या पुता जेजूच्या सांगाता आसतना आमकां भेना भिरांत ना कावजेनी ना आखान ना कांयच आमकां वने ना. कित्याक दाखवाली सगळें फांटो एकवटलेल्या वरी वय तो दाखवालच त्या फांट्याक कशें बॉल दिता साथ दिता मात्र न्ही कितें गरज आसा तें सकड वदक सिता. त्याच प्रमाणे तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत रावल्यार आमकांय संपूर्ण तरान वय तुजो आदार आनी आशिर्वाद आसा म्हणून आमी समजायल्या बापा. देखून कितें गस्त तुज्या पुता जेजूतान पयस सरान अशें ह्या ताज्या मोगातान खोनेंच कितेंच ह्या खंयच्याय ह्या गणिताद्वारे ताजे तान आमी पयस वसन अशें ताजे एकवटांत आसूंक तूं आमकां करपा दी बापा. सांग पावलान सांगलेल्या प्रमाणे खंयच्या कोणाक भियेन आसतना सदांच वय म्हजो स्वामी म्हजे सवें आसा. ना भिरांत ना कावजेनी ना आकांत ना कंत ना बेजाराय ना चलवणी ना निरासपण ना ह्या संवसारांत कितें उणेंपण म्हज्या सोम्या सवें हांव सगळें करूंक शकता म्हणल्या त्या वय सांग पावलाच्या उतरां बरी ह्याच भावार्थान म्हाका जिवंक तुज्या पुता जेजूच्या एकवटांत आसून जिवंक करपा दी बापा. प्रत्येक तरान वय आसून आनी की चड आनी चड तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक चिटकोन रावंक वय ताच्या एकवटांत रावंक ताच्या उजवाडांत रावंक मात न्ही त्या सतांत आनी की हांवें म्हजी ती भावार्थाची फाळां रोमोन दवरून जिवंक कृपाने आदार तूं म्हाका दी बापा. ह्या घडयेंत हांव वय एकलो आसतना म्हज्या जेजू कडेन उलोवंक हेरां सांगता आसतना म्हज्या जेजू विशयांत उलोवंक तूं म्हाका कृपा दी गिन्यान दी जानवाय दी. मात न्ही तुज्या उतरांची ती जानवाय म्हजे भितर तूं घाल. त्या वरी तुज्या उतरां वरवींच तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताची खरी वळख हेरांक दिवंक तुजो आदार आनी आशिर्वाद कृपा तूं म्हाका दी म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जशेनी तळपता जरी एकमेरो आशेताते तशे तुज्या मोगाक सोम्या हांव रावता. जशेनी तळपता जरी एकमेरो आशेताते तशे तुज्या मोगाक सोम्या
हावला लेता. सगळे आमी बसया. वय आज प्रत्येक तरान आमी मागोवंक वेता भावार्थाच्या देण्या खातीर. भावार्थ नासतना आमकां जिवंक जायना. आनी भावार्थ उपजाता वय चड आनी चड संदेश आयकल्या वरवीं. वय जावं पर्यंत पर्यंत अप्रूप आमी येता वेता तो संदेश आयकता जाल्यार तुजो म्हजो आमचो भावार्थ घट जावंक ना, तीर जावंक ना. पूण आज त्या भावार्थाक कोण थीर करूंक घट करूंक आनी की वाडोवंक आनी चडोवंक कुशी व्हरतात तर उबे रावात. म्हळ्यार असो अर्थ देवाचे उतर चड आनी चड तुमी आयकूंक वेतात. देवाचे उतर चड आनी चड तुमी वाचूंक वेतात. देवाच्या उतरांचो चड आनी चड नियाळ तुमी करूंक वेतात. त्या वरवीं तुमचो भावार्थ चडटा म्हण तुमकां वाट उक्ती जाल्या. कोण तुमचो भावार्थ वाडोवंक चडोवंक कुशी व्हरता देखून उबे रावा. कित्याक भावार्थ नासतना आमचें जिवीत वय उर्जीत जायना. शाश्वतीतलो भावार्थ आसल्यार म्हूण सांगला न्ही गे. वय साबारपणी आमी देवाचें उतर आयकता पूण आयकोनी हांव तशेंच आसा. आमचें तें वाडावळ ना, भावार्थाची वाडावळ. वय मात्र न्ही क्रिस्तांत आमी वाडा जाय. क्रिस्ताच्या एकवटांत आमी वाडा जाय. ताजें मौन आमचें मौन जायचें. ताजें जिवीत आमचें जिवीत जायचें. ताजें काळीज आमचें काळीज जायचें. ताजें बळेपण सादेपण मनशापण ताजें कालतेपण विश्वासीपण प्रामाणीकपण तुजें आनी म्हजें आमचें जायचें. हें साध्य जाता देवाचें उतर आयकून आमचो भावार्थ जेजू थंय घट केल्ल्या वेळार. सो हांवें जेजूचेर भावार्थ दवर तूं आनी तुजें घराणें बाचाव जातलें. बाचावी आत्म्याची. देखून साबार जाणांक हे मती केना. आयच्या दिसा ह्या घराक बाचावी येयल्या म्हणलो जेजू जाकेवाक. ताका आयिल्ली बाचावी न्ही ताच्या कुडीची या कुटुंबाची या संवसारी गरजांची. ताका आयिल्ली ती बाचावी ताच्या आत्म्याची. कित्याक गिरेस्तकाय ताणें सांडली. अन्याय करचो ताणें सोडलो सांडलो आनी जेजूक तो लागीं सरलो. जेजूच्या वाटेन चलोवंक, जेजूच्या सांगातार रावंक, जेजूची कुशी पाळूंक, कितें जेजू कुशी व्हरता तेंच करूंक ताणें वय कुशी वेली देखून ताका बाचावी लाभली. आज तूं तेंच करूंक कुशी व्हरताय तर खंडीत जावन ती बाचावी जोडून कुशी व्हरताय तर वय देव सादारणी आशिर्वाद करपा आमी मागया. वय बापा तुज्या बद्दल जेजू क्रिस्ता मुखांत तुवें हें येवजन घालाय. ताका सत मानतल्या सो नास जायना जावच्याक. बगार हर एकल्याक सत मानतल्या सर्वांक सासान जिवीत लाभच्याक. देखून बापा आमचो भावार्थ तुज्या बद्दल जेजू थंय घट कर, तीर कर. कितें आमच्या भावार्थांत आमी दळदळ नाशें. दीस वेता वेताना तुजें उतार आयकून संदेश आयकून जेजूक वळखून आमच्या भावार्थांत आमी घट जायचें, तीर जायचें, दृढ भावार्थान आमी जियेचें तूं आमकां कृपा दी बापा. वय त्या भावार्थाक साक्ष जावन जिवंक तूं आमकां आदार दी बापा. तो भावार्थ उसारूंक कोणाकच भियेनासतना वय हेरां मुखारी त्या भावार्थाक आमी साक्ष दिवंक तूं आमकां कृपा दी बापा. जेजू एकलोच सगळ्या मनशां कळसो सोमी सोडवंदार सांगूंक वय भावार्थान हांवें तें स्विकार केलां. म्हज्या वंटांनी हांवें तें उसारलां. म्हज्या काळजांत हांवें तें बाळगून दवरलां. हें सत हांवें मानून घेतलां. त्या सताक साक्ष दिवंक म्हाका धैर्य भोळ आनी कृपा आनी आदार जानवाय गिन्यान समजून दी म्हणून बापा आमी मागता. आज प्रत्येक तरान भावार्थांचो मेळ सांगाता मेळटलो. भावार्थ आमकां आसा तर मात्र हांगा सांगाता मेळटना वय तुका महिमा जातात. देखून भावार्थांचो मेळ सांगाता मेळटनाच तुज्या उतरांक आमी पयलो स्थान मान दिवन तें उतार आमी स्विकार करता, सत म्हणून मानता. तो भावार्थ आमकां आसा तर मात्र एकामेकाच्या गरजांत आमी पावता. तो भावार्थ आमकां आसा तर मात्र वय उंडो मोडटना तुज्या पुता जेजू क्रिस्तान ताका कशें मोडलां ह्या ताजें मास म्हणजे ताजें उतार आमकां दिवन कशें जिवीत जोडून दिलां हें आमी आमच्या उडासा करता. देखून आमच्या भावार्थाद्वारे आमचो एकवट वाडय आनी सडय मागणी हांगा सांगता मेळटना तुका महिमान जावं. आमच्या भावार्था वरवींच एकामेकाच्या गरजांत पावूंक तूं आमकां वाट दाखय आनी ह्या भावार्था वरवींच संवसारांत आसतनाच सगळींचें राज जोडूंक तूं आमकां कृपा दी म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. एक बिरो आशिषात दोशी तुझ्या मोगात सोम्या हावला लेता. जशीनी तळवतला जरी एक बिरो आशिषात दोशी तुझ्या मोगात सोम्या हावला लेता. सगळे आमी बसया. कोण कुशी व्हरतात तुजेर पोडाची ती मोरू देवाची न्ही त्या दुस्मानाची. ती मोरू आज म्हजेर पडा जाय. जेजूच्या नांवान बापान ती मोरू म्हजेर घाली जाय. हांव क्रिस्त आसो आनी क्रिस्त बापा आसो म्हणून आमी आयकलां. हांव जेन्ना क्रिस्त आसो जाता वय क्रिस्त देवासो देखून हांव बापा आसो जाता. ती मोरू आज ह्या घडये कोण वय आपणाव कुशी व्हरता उबे रावा. बापाची मोरू वय क्रिस्ताची मोरू पवित्र आत्म्याची मोरू म्हजेर पडा जाय म्हणून. त्या मोर म्हजेर पडल्या तर शैतान केदींगच म्हाका लागीं येवंक शकचो ना म्हणून. ताचे खंयच्यो कुतांत्र्यो म्हज्या जिवितांत कांयच करूंक शकच्यो नात म्हणून
ताज्यो ताळण्यो वडण्यो आशा कितेंच म्हणजे सरशी येवच्यो नात म्हणून अदृढ निर्धार घेवंक कुशी व्हरतात तर उबे रावा. कित्याक वय देवान ताज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र आत्म्याद्वारे ती मोर तुजेर म्हजेर आमच्या मारल्या तर आमी क्रिस्ताची आनी क्रिस्त देवाचो देखून आमी ताची. कोणें ताका स्विकार केला वय ती जातात देवाचें भुरगीं म्हणून देवाचें उतर सांगता. वय आमी देवाचें भुरगीं जाता मासा रक्ताच्या वडणे वरवीं न्ही मनशाच्या कुशे वरवीं न्ही पूण देवा वरवीं म्हूण देवाचें उतर सांगता. वय जेजूच्या एकवटांत आसलीं देवाचीं भुरगीं आमी जाता क्रिस्तांवनी क्रिस्ताची. तो जावन समजताक आमी ताज्या कुडीचे सांदे. वय तर खंयच्याच वायट शक्ते वरवीं देवातावन जेजूतावन पवित्र आत्म्यातावन आमकां विंगड करून जावचें ना. देखून ती मोर आज सरस्पर देव ताज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान पवित्र आत्म्याद्वारे आमचेर घालून दी म्हणून आतां आमी मागया. वय बापा तुज्या सारक्याचें सरपाचें जावन तुवें आमकां रसयल्लें ह्या घडये परत आमकां आमी तुज्या हातांत आमी घालता. वय तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान घाल ती मोर दॅट आमी तुजीं भुरगीं म्हणून वय आमी त्या सर्गींच्या राजाचे वारसदार म्हणून आनी सस्नाच्या सस्नाक वय सर्गींच्या राजान तुजे सवय तुज्या वैभवान तुज्या महिमेंत भागीदार जावंक तुवें आमकां विंचून काडलाय म्हणून मात्र एक पवित्र राष्ट्र जावन तुवें आमकां विंगड केलाय म्हणून आमी तुजें दायज म्हणून आनी आदी आसलें वय काळोखांत पूण आतां उजवाडा खाण तुवें ती मोर घाल्याय पवित्र आत्म्याद्वारे आमचेर सर्वांचेर. देखून ह्या फुडां वय आमी जावन आसा तुजी म्हणून सांगूंक वय आमचें तें धैर्य आमी जोडिसें आनी ह्या धैर्यांत आमी जियेत आसतना सगळें वायट आमी पयस करूंक सैतानाक फाट करूंक ताजे कुयुक्तांक फाट करूंक ताजे कुतांत्र्यांक फाट करूंक ताजे सर करण्यांक आनी कामांक फाट करूंक ह्या घडये तसो पवित्र आमचें थंय हर एकल्या तें बिडार करून ती मोर आमचेर मारून दी आनी आमकां सर्वांक वय तुजे खातीर तुका समर्पीत जाल्ली फर्ज जावन तुज्या हातांत घालूंक त्याच पवित्र आत्म्याक तूं आदेश दी म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन. जशें पर्वता जरी एकमेरो आशेताय तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव लायता. जशें पर्वता जरी एकमेरो आशेताय तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव लायता. सगळे बसात. आज हांगा आसलेल्या पैकी कोणाक खुशी आसा पूण जायत्यो अडकळ्यो आसात. जायत्यो काळतान कोण खुशी व्हरनासात वस्ते रितीर करूंक खुशी आसा पूण जायत्यो अडकळ्यो आसात. वय केदाळा कशें वय कोणी नात घरा ह्या खंयच्यो दुसऱ्यो अडकळ्यो आसून कोणाक वस्ते रितीर करूंक जाय पूण येवंक अडकळ्यो आसात कोणाकी तसले उबे रावात. ती वाट उक्ती जावचे खातीर आतां आमी मागोवंक वेता. वय मौन आसल्या जालें मनसत जाल्ली मार्ग विदे म्हणटा देवाचें उतर. तुमी मौन केलां तर बेगीन तुमकां वाट उक्ती जातली. त्या खातीर वय तुमी मौन करतना बसून आसलीं दोळे धांपोवन प्रत्येक तरां मागा ह्या भाव भयण्यां खातीर ती खुशी व्हरतात. त्या वरवीं कित्याक देवाचें येवजन तांकां कळीत जातलें. देव कितें खुशी व्हरता म्हणल्यार तांकां स्पश्ट समजतलें. वय खंयची अडचणी आसा जाल्यार देव ती काडटलो. खंयची अडकळ आसा जाल्यार तो पयस करतलो. पयशांचो अभाव आसा जाल्यार पयशे दिनासतना आज आमी आयकलें वय पोशान दिना त्या वस्तूंचेर कित्याक तुमी दुडू करशितात. येया वय उश्णे घेया म्हणटा देवाचें उतर. वय ह्या जाग्यार कोण खुशी व्हरता जाल्यार वस्ते रितीर द्वारे आनीक चड आनी चड देवाचें राज आपणावंक देवाची कृपा जोडूंक ताची काकळू जोडूंक खुशी व्हरता. तर ह्या घडी आमी मागता प्रत्येक तरान वय तुमकां वाट उक्ती जावंक. वय बापा ही खुशी व्हरतात भुरगीं तुज्या पांयां तळा 5 दीस आसूंक रावंक बसूंक तुका आयकूंक आनीक चड आनी चड तुजें उतर आयकून तुका वळखूंक ती आश येतात बापा. वय खुशी व्हरतात बापा तांची थान तांची बूक घेवन तुजे सशी येवंक ती खुशी व्हरतात बापा. बेगीस ह्या सर्वांक तुजी वाट उक्ती कर बापा. कितें अडकळ्यो आसात त्यो तांचे थान पयस कर बापा. कितेंय तांकां वय पयशांची कितेंय अभाव आसा जाल्यार ह्या दुडाची तांकां गरज आसा जाल्यार हांगा येवंक पयनार जावन दी. ह्या हांगासर कर्ज दिवंक तांकां कितेंय तांकां समस्या आसा जाल्यार बापा वय तुज्या नांवान तांकां आमी संपूर्ण रियायती दिवंक खुशी व्हरता बापा. कित्याक तांणी तुका वळखा जाय तुज्या पांयां तळा तांणी येस जाय मात न्ही हांगासर येवन तांणी जिवीत जोडे जाय. तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या एकवटांत रावून कितें तुवें बसयलां तें जिवितांनी आपणायचें. त्या खातीर ह्या सर तुज्या भुरग्यांक बेगीच वाट उक्ती खर बापा. हांगासर येवंक ती वस्ते रितीर करूंक आनी त्या वरवीं कितें येवजन आसा तुजें तें जनांत जावन त्या येवजनांत भरती जावन कितें तूं आशता ह्या भुरग्यां द्वारे वय तें जिवीत तांणी जिवची वाट तांकां तूं उक्ती कर म्हणून बापा आमी मागता. त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. एकमेरो आशेताय तशें तुज्या मोगाक सोम्या हांव लायता.
जशे नितळता जरी एकमेव आशेतांनी तशे तुझ्या मोगात सौम्य हावला लेता. सगळे बसात. कोण हांगासर विनवणेच्या मागण्यांत आसात ती सकड उबे रावात. आज आमी आयकलें वय मागणी आमी करता पूण फळ दिवचे तसले मागणे ह्या फळां करचे खातीर बळादीक मागणी आमी करच्या खातीर देवाक मानूच्या रितीन मागणी आमी करच्या खातीर देव कितें खुशी व्हरता तेंच मागणी आमी करच्या खातीर त्या मागण्या द्वारे ताजेर राज आनीक चड आनी चड स्थापीत जावचे खातीर मात न्ही आमच्या मागण्या द्वारे जायत्याक वय देवाची वाट उक्ती जावचे खातीर सेवेंत असल्याने आनीक वर्त्या उर्बेन उमेदीन सेवा करचे खातीर वय कोण हांगासर ह्या 5 दिसांच्या विनवणेच्या मागण्यांत आसात ती सकड ह्या घडी उबे रावात. वय आमी प्रत्येक तरान मागता ह्या सर सेवाकां खातीर. वय बापा ही सर तुजी भुरगीं समर्पीत जाल्यांत विनवणेच्या मागण्यांत आपणा खातीर मागोंक न्ही बापा हेरां खातीर मागोंक. वय तांची तूं जाणाय तांची उर्बा कितें उमेद कितें तांची खुशी कितें म्हणल्यार तुका कळीत आसा बापा. खळानासतना ती येतात वय विनवणी करूंक हेरांच्या गरजां खातीर मागोंक तर बापा आज तावन तांचे मागणे तुका मानूच्या रितीन मात्र न्ही तें वचून तुज्या पांया तळा पावच्या रितीन वय फळादीक मात्र न्ही आसतना बळादीक जावचे खातीर कितें गरज आसा ह्या स तुज्या भुरग्यांक ती कृपा दी बापा. वय तांच्या मतीन ती जानवाय घाल तांच्या तोंडान ती उतरां घाल कोणा खातीर कशें कितें मागस म्हळें तांकां कळीत ना पूण तुवें बसयलाय तांचो आत्मो अस्कत आसतना तुजो पवित्र आत्मा तांच्या आदाराक येता म्हळें तोच पवित्र आत्मा ह्या स तुज्या भुरग्यांक येवन ह्या फुडां करचे हर एक मागणे तुका मानूच्या रितीन करूंक तुज्या पांया तळा पावचे रितीन ते करूंक जशी कृपाने आदर आशिर्वाद तूं तांकां दी बापा. वय आनीकी वय कशें मागस जाय म्हळें आमकां कळीत ना पूण तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्तान सांग शिकयल्या बरी तुज्या पवित्र आत्म्या द्वारे ह्या स तुज्या भुरग्यांक कितें मागास जाय वय कोणा खातीर मागास जाय ते सकट तूं तांकां कळीत कर म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. जशे नितळता जरी एकमेव आशेतांनी तशे तुझ्या मोगात सौम्य हावला लेता. जशे नितळता जरी एकमेव आशेतांनी तशे तुझ्या मोगात सौम्य हावला लेता. सगळीं बसात. आज आमी आयकलें तें देवाचें उतार आशा करिनाका पेल्याच्या वस्तूंची जावं दी पेल्याच्या स्त्रीची दादल्याची आशा करिना कितें देवाक मानवाना त्या खंयच्याची आशा करिनाका म्हणून जावं परत थोड्यांत आमच्या तें त्यो आशा आसात म्हूण तुमकां भोगतात तर वय त्यो तुजे तन पयस वसाचे म्हूण तुका भोगतात तर वय पूण ती कृपा तुका जाय जाल्यार ह्या घडी उबे राव वय आनी जाविदा बरी दाविदा बरी इतली एक आशा दवरून तुका जिवंक खुशी आसा तर म्हज्या सोम्या सोवें आसूंक म्हज्या सोम्या सोवें रावूंक वय ती आशा आसा जाल्यार तूं उबें राव आनी उरल्यो खंयच्यो संवसारच्यो आशा आसा जाल्यार त्यो तुजे तन पयस राजे म्हूण तूं खुशी व्हरताय तर ह्या घडी उबें राव कित्याक ताजी कृपा नासतना ह्या आशयांचेर ह्या वडण्याचेर ह्या ताळण्याचेर ह्या संवसाराचेर त्या वैभवाचेर त्या ग्रेस्कायेचेर त्या खाणा जेवणाचेर त्या नेसनाचेर त्या सर वय कितें म्हणटात आकर्शीत जिविताचेर आमकां जैत व्हरूंक जायना म्हणलें तुमकां कळीत आसा देखून त्यो सकट सांडून इसी एक आशा दाविदा बरी एकच आशा पावलाक आसली तीच आशा घेवन म्हाका जिवंक जाय वय सर्गीचे रास सोदून म्हाका जिवंक जाय चड आनी चड जेजूचो मोग करून म्हाका जिवंक जाय जेजू कितें मान वता तेंच करून म्हाका जिवंक जाय मात्र न्ही जेजू खातीर त्याग करून म्हाका जिवंक जाय आनी म्हज्या जेजू खातीर वय कोणासाची वसाचे ताची ती सुवार्थ कोणाक हांवें दिसय वय त्या खातीर हांवें जियेचें म्हणली आशा आसा तर सुवार्थ परगट करची आशा ह्या सुवार्थेन भागीदार जावची आशा ह्या सेवेंत भागीदार जावची आशा ह्या सुवार्थे खातीर वय दान दिवंकी कान दिवंकी ह्या मान दिवंकी ह्या हांगासर सेवा दिवंकी खंयची ती आशा आसा वय तुज्या त्या मतींतली आशा तूं जेजू कळीत कर ह्या घडये ती आशा तुजी वय जारी जावंक प्रत्येक रितीन आमी मागता जेजूच्या नांवान बापा लागीं वय बापा वय सदां तुमी पयिल्लें सर्गीचे राज आनी ताची खुशी म्हण तुजें उतार सामका आज आपोवणें दिता ही सर भुरगीं कितें आशेतात वय चड आनी चड ह्या संवसाराचो त्याग करूंक तुज्या पुता जेजूचो मोग करूंक ताज्या सांगातार रावंक ताज्या एकवटान जिवंक ताज्या उजवाडान चलोवंक मात न्ही ताजो मोग आपणावंक आनी तो मोग हेरांक दाखोवंक ती खुशी व्हरता देखून ही तांची आशा आनी खंयची ती आशा आसा तुज्या सगळ्यांच्या राज्या खातीर कशें तांणी वावरी जाय सेवेंत तांणी कशें भरती जायचें मात न्ही तुजें उतार तांणी जाणा जाल्लें हेरांक कशें तांणी दिसय कितें ती आशा आसा तांकां तुका कळीत आसा बापा देखून ह्या सर भुरग्यांचे तुजो आशिर्वाद घाल आनी तांची आशा वय तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राज्या खातीर ती घडसूंक खुशी व्हरता देखून तांकां जाय आसली कृपा आनी आशिर्वाद
आशिर्वाद तशेंच जाणवाय गिन्या समजोवणी महात्म्य पवित्र आत्म्याचे भोळ पवित्र आत्म्याची धेनी तांचे ते उर्जीत कर म्हणून बापा आम्ही मागता त्याच तुझ्या पुत्र जेजूच्या नावान आमेन. जशे नितळवता झरे एक मेरो आशेतात तशे तुझ्या मोगा सोम्या हावलालेता. जशे नितळवता झरे एक मेरो आशेतात तशे तुझ्या मोगा सोम्या हावलालेता. सगळे आमी बसया निमाणे आमच्यो आमच्यो खासगी गरजो घेवन आमी उबे रावया. कोणा खातीर तुमी मागूंक खुशी व्हरतात तर उबे रावात. महात्म्या हांगा 7th आसल्या सर्वां खातीर मागता आसतना आनीक चड आनी चड ह्या जाग्यार देवाक महिमान जावचे खातीर मागया. देवाचे उतर भरान जोरान सगळ्यांक समजोवच्या रितीन प्रगट जावच्या खातीर आमी मागया. 7th आसल्या हर एकल्यांची उर्बा वाडच्या खातीर सडच्या खातीर आमी मागया. पिडेस्त तांकां आसली वय ती पिडा पयस जावच्या खातीर आमी मागया. कोण रिणांत आसा तांचे रीण फारीक जावच्या खातीर आमी मागया. कोणा भुरग्यांचे देणे ना तांकां जेजूच्या नांवान कितें तांणी आशेलां जेजूच्या नांवान तें तांकां बेगीन प्राप्त जावन दी म्हणून आमी मागया. कोण जिने सांगात्यान एक सोदून आसा तांकां देव बिरांत दिसो वय जिने सांगातीन लाभो दी म्हणून आमी मागया. आनी कोण हांगा येवन वय जेजूक वळखून जेजू एकवटांत आसा तांणी सदांच देवाक विश्वास रावच्या खातीर आमी मागया. कोण भावार्थना तांकां बेगीन भावार्थ मेळच्या खातीर मागया. कोण हांगा सर वय येवन गेल्यात वय येवन पळोवन गेल्यात पुणून आनी हांगा ह्या फुडें येवच्या हर एकल्यांनी तांची आत्मीक थान आनी आत्मीक भूक काण घेवन येवच्या खातीर मागया. मात्र आमच्या कुटुंबात कोण पिडेस्त आसात कंतींत आसात बेजारांत आसात निराश जावन आसात एकसुरी आसात ह्या भाड्याच्या घरा आसात ह्या दिसाचे वय एकुलीचें काम करना आसात तांकां दिसपरतो ग्रास मेळच्या खातीर तांकां बरी भलायकी मेळच्या खातीर कुटुंबांत मोगमाय पास एकवट वाडच्या खातीर सडच्या खातीर हांगा आयिल्ल्या हर एकल्यांत वय कालतेपण बळेपण सादेपण विश्वासपण प्रामाणीकपण वाडच्या खातीर सडच्या खातीर आनी हांगा देवाच्या भुरग्यांनी वय जेजू सारकें मौन आपणावन हर एकल्याक जेजून कशें सगळ्यांचो मोग केलो तसो हर एकल्याचो मोग करून जियोवच्या खातीर आनी साबार त्या सामा खातीर गरजां खातीर ह्या घडये जेजू लागीं आमी मागया. वय बापा तुजी खुशी जावं तुज्या पुत्र जेजू मारिफात ही सर भुरगीं आज कितें खुशी व्हरतात कितें मागतात तुजी खुशी वय तर तूं तांकां वय फावो कर बापा. आनी ह्या फुडें आनीक चड आनी चड वय तुज्या राजा खातीर वय मात्र न्ही ही स्वार्थ प्रगट जावच्या खातीर ह्या जाग्यार आनी तुका महिमान जावच्या खातीर बापा हर एकल्याक आयिल्ल्या हर एकल्याक तुजी वळख जावन तुजो आदार आनी आशिर्वाद कुटुंबांनी जोडच्या खातीर खलतेपणी विश्वासीपणी प्रामाणीकपणी तांणी जियोवच्या खातीर कितें आमकां सर्वांक गरज आसा वय पिडेस्तांक बरी भलायकी दिवन वय गरजेवंतांक तांच्या गरजांत पावोवन आमकां आनीक सर्वांक एकवटीत दवरन तुज्या उजवाडान चलय म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. एक मेरो आशेतात तशे तुझ्या मोगा सोम्या हावलालेता. जशे नितळवता झरे एक मेरो आशेतात तशे तुझ्या मोगा सोम्या हावलालेता. सगळे आमी दिमी घालया आमी केल्ल्या सर मागण्याच्या देवाचो आशिर्वाद मागया. सर्वेस पाव तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. सर्वपद भेदादे बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचेर सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर कोणाचो उगडास कान आमी मागलें तांचेर हांगा सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयणांचेर तशेंच हांगा येवन गेल्ल्या सर्वांचेर आपलो आशिर्वाद घालो. बसून येयात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाचे सक्त मेळून गावया रस्तारांना वाढूया. सक्त मेळून गावया रस्तारांना वाढूया. ताळयो पेटून गावया हातो मारून गावया. ताळयो पेटून गावया हातो मारून गावया. हालेलुया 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 Hallelujah, hallelujah, hallelujah.